सो हेलो गाइस वेलकम बैक माय न्यू मिनी व्लॉग रे फास्ट तो तुम ये लोकेशन टाको चेक करो ಯಪ್ಪ ಕೇಟ್ಯಾ ಆಸೆ ಯಾರ್ಕಮ್ಮ ଆଉ ପୁରା ଅସନାଟା ପରମ୍ବୁ ये होची मोर भाई तो आमे एटी को गोटे वीडियो शूट करबा पय आइछु सिनेमैटिक वीडियो तो तुम पूरा वीडियो को लास्ट पर्यंत देखो ಡಾನ್ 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 ನಾವು ನೋಡಬಹುದು ಸೀನ್ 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 ನೀ ತೊಟ್ಟದೆಲ್ಲ ಸೀನ್ ಮಾನ್ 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 ನಾವು ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ଲିପ୍ ತಿಕ್ಕಾವಾ ಪತ್ತಿಕಾವಾ ಉತ್ತೆ ಕೊತ್ತಲಾಡಬೇಡಿ तो गाइस वीडियोटा केमती लागला तुमको तो वीडियोटा जदी भल लागुची बोल लाइक कर देबो हाउ मु बेटो भी नेक्स्ट वीडियो